सौम्या सौम्या मंदिरान तुजा अर्गा दिवस रुपकारां तुजा गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता दिन पोणी आज तुका हसिता दया माया तुझी नियाळता पाटकी जिणी बोगस म्हण मागता आदार कुरपा बेसांव आशेता सम्ल्याव सोम्या मंदिरान तुजा अर्गा दिवस रुपकारां तुजा गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता शेतांतल्या फुलांक तूं सोबयता अंत्रळी सुकण्या सोपोस करता तांच्या किसणां सोमो करता बापूय बरी आमकां सांबाळटा सम्या सोम्या मंदिरान तुज्या अर्गा दिवस उपकारां तुज्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाचे नो देवाच्या सहवासान नितळ निर्मळ जावं ताच्या जिवितांत घट जावं प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या इतरा या देवतंपलांत सांगता जमल्यांव जेजूच्या रुपांतराचे घडीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्यागाच्या स्पिरितान भरोवन आमच्या कश्टां दगदान सोसनीक जावन देवाक मानवली भुरगीं जावन जियेवंक आमकां आपोवणें मेळटा कुर्साच्या मरणा पर्यंत विदेश जावन जैतेमोन जाल्लो जेजू आमकां देवाची खरी भुरगीं जावन रुपांतर करूं म्हूण मागया भावभयणीनो कशें जेजू रुपांतर जालो तशें आमी आमच्या जिणेंत रुपांतर जावंक जाय विशेश करून आमच्या आत्मीक जिणेंत वायटांत हांवन बऱ्याक खोटेपणांत हांवन बऱ्या संगतींक आनी संवसारी संगतींत हांवन सर्गींच्या संगतींक लबदून रावूंक आमी शिकोवंक जाय देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा रुपांतर जाल्ल्या सोम्याची कृपा आमी मागया कितें आमचे स्थकी आमकां बदलूंक जायना आमी असक्त म्हूण भोगता आमकां अस्कत म्हूण आमी भोगता तर सोम्याची कृपा मागून हें बलिदान भेटोवंक आमकां सम्याय ती करया सांगता आमी म्हणया हांव पाकी सरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून आनी तुमकां म्हजे खातीर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत
महिमे वंदेवा तुझो मोगासो पूत जेजू तुझो सासनीक शब्द मनीस सावन नईस आपल्या उतरानी पण सगळ्या आपल्या करण्यानी भोव कर्ण आपल्या कष्टमरणान आणि पुनर्जीवनपणान तुझ्या अगणित मोगाचो गोटुताने उगडाप केलो हे सत आमचे मतीन खंचो ताणें कश्ट मरण सोसचे आदी तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकूंक आमकां फरमायलें तर हे तुज्या सासनीक मोगाचें उतार घेवं आमची मनां आनी आमची काळजां आयतीं कर आनी ह्या प्राजिता काळार आमचें पातकी सैम दमोवंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोसून आमच्या रुपांतराक त्रेगान रावूंक आमकां करपा दी त्याच आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन उत्पत्ती पुस्तकांतले वसाप उपरांत सर्वेस्पर आब्रामाक भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो मळबाक दीस लाय आनी तूं जानतांकता जाल्यार नखेत्र आमेस आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें हेस्परी तुजी संतस जातली आब्रामान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हें ताचें नितिवंत म्हूण नितिवंतपण म्हूण लेखोन आयलें ताणें ताका म्हळें हांव तो सर्वेस्पर तुका ह्या देश असो दायजी करचे खातीर कालदेयेच्या उरनगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो तेन्ना आब्रामान विचारलें सर्वेस्परा म्हज्या देवा तूं म्हाका तासो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें सर्वेस्परान जाप दिली 3 वर्सांची एक पाडी 3 वर्सांचो एक बोकडो 3 वर्सांचो एक बोकरो एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी आब्रामान यमन जाती हाडल्यो त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक फूड करून दवरलीं पूण सुकणीं तांणी कातरली नात गीत येवन त्या मासा कुडक्याचेर पडले पूण आब्रामान तांकां धांवडायलें दीस दारीर पडटना आब्रामाक गाड न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो दीस दारीर पडून काळोख जालो तेन्ना एक दुवरते आखतें आनी एक जळती सूड दिश्टीक पडली ती मांसाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली त्या दिसा सर्वेस्परान आब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें हो देश इजिप्ताची न्हंय जावन युफ्रेटीस महान्हंय पर्यान तुजे संततेक हांव दितलो देवाचे उतर हे सर्वेस पर मुझो तोस मुझो तारो सर्वेस पर मुझो तोस मुझो तारो सर्वेस पर मुझो तोस मुझो येर कोणाक हांवें भियेवंक जाय सर्वेस परस म्हज्या जिविताचो कांबो येर कोणाक हांवें कांपोंक जाय सर्वेस पर म्हजो सर्वेस्पुरा तुका उलो मारता म्हाका हायक
मुझी दया कर माका साबदी ताचे मुका मोल सोद अशे म्हणता मुझे काळीस तुझे विशी सर्वेस कोर्मोसो जायती जना आपले साली वरवी क्रिस्तच्या कुर्साचे दुस्मान जल्ले बरे सरतार नास तांची अंत्यव्यवस्था मुनियेत तांचे पोटसू तांचो देव लोजो फवो जाल्ल्या कृत्यांची ती भडाय उलयता संवसारी वस्तू शिवाय हे संगतींक ती मोल बांदिना आमी जाल्यार सर्गींचे नागरे थंय जावन येवचो आसा त्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्तची आमी आतुरायान वाट पळोवन आसा सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कुडू रुपांतर करन ती आपले मैमेबरीत कुडीचे सुरुपायक तो हाडटलो देखून म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितको लालयतां तुम्ही म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकोट मोगाच्यानो सोम्या ते थीर रावा देवाचे उतारे देवाचे विरोया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया प्रकास बरीत कुपाताव बापासो तालो आयकोण आयलो हो मुझा मोगासो पुतू ताचे तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूया आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा संगता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हण एक दोंगरा गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळ्याचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्त्र परजळीत धोवें जालें आनी आबडे दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मोयजे
आनी एलिया ते महिमेन भरोन परजळताले ताच्या निर्गमना वरवी देवाची मांडावळ जेरुजालेमांत तो कशे संपूर्ण करतलो ते विशांत ते उलयताले हेणे पेद्रू आनी ताचे संगाती निदेन पिकल्ले पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे संगता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसलेले बरें आमी तीन तोंब मारया एक तुका एक आनी एक एलियाक आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेण आसलो अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगताना ते भियेले तवळ त्या कुपान थावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलोलो ताका आयका हो ताळो थांबतच थंय जेजू एकलोच आसलो शिसांनी हो गूट सांबाळ्ळो आनी आपणें देखलेले संगती विशांत तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रस्तावनांत आमी आयकले आयच्या मिसाच्या मागण्यांत आमी आयकले आनी आयच्या वांजेलाच्या तशेंच हेर वाचपांनी आमी आयकल्लें जावन आसा रुपांतरपण जेजूचे रुपांतराचें घडीत पवित्र पुस्तकांत आमकां खंयसर पळोवंक मेळटा जेजूची जिणी मिसांव गालिलेयांत सुर जावन जेरुजालेमांत आखेर जाल्ली गालिलेयांत सुर जावन जेजू चलोन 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 फुडें येवन कारानांतली दादाळा तो निमाणें जेरुजालेमाक पावलो आनी ह्या गालिलेयाच्या आनी जेरुजालेमाच्या मोदें घडिल्लें घडीत जावन आसा ताबोर पर्वतार ताचें रुपांतरपण गालिलेयाची जेजूची जिणी आमी आयकली तर ताचें मिसांव पळयलें तर तातूंत कितें आमी पळयतां जेजून जायतीं जापां केलीं जेजून जायत्या जाणां पिडेस्तांक गूण केलें जेजूच्या फाटल्यान शंबरांनी हजारांनी लोक आयलो जेजूक सोदून तो आयलो जेजूक राय करूंक ताणें पळयलें जेजूक पळोवन ताणें होगळीक उसारली जेजूक पळोवन ताणें ताळयो पेटलो तांकां खुशी जाल्यो जेजू तूं हांगाच राव म्हणून ताणी तांकां सांगलें पूण जेजू थंय रावलो ना तो सलत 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 मुखार जेरुजालेमाक वेचा पयलें एका दोंगरा सोडता ताबोर पर्वतार आनी थंयसर तो मागण्यार आसतना ताचें रुपांतर जाता ताचें मुखामळ ताचें वस्तूर ताचें सगळें व्यक्तित्वच परजळटा सगळें धवें जाता आनी हें पळयल्ले शिस म्हणटात आमी हांगाच रावया आमी हांगाच रावया पूण मोगाचें न्हू जेजू रुपांतर जाल्लें घडीत घडिल्लें काली थोड्या मिनुटाचें आनी ह्या थोड्या मिनुटांचें रुपांतरपण पळोवन शिस कितें म्हणाले आमी हांगाच रावया पूण थोड्या मिनुटांनी सगळें पयलेंचें बरी जालें आनी जेजू देवून खंय गेलो तें बारी गरजेचें पाटी तो गालिलेयाक वचोंक ना ताका स्वागत केल्ल्या ताची होगळीक उसारल्या ताचें नांव वाखणलेल्या सगळें बरें जाल्ल्या गांवाक खंयसर विरोध पन्नातलें खंयसर सगळें बरें आसलें धवें आसलें त्या गांवाक तो फाटी गेलो ना तो देवोन जेरुजालेमा कुशी मेटां काडी लागलो आनी जेरुजालेमाक वेचें म्हळ्यार जेजूक स्पश्ट कळीत आसलें देखून ताणें पयलेंच ताच्या शिसान सांगिल्लें आपल्या कश्टा मरणा विशीं जेरुजालेमाक देवोन वेचें म्हळ्यार तिरस्कार मेळटलो जेरुजालेमाक देवोन वेचें म्हळ्यार ताका कश्ट मेळटले
जेरुजलेमाक देवन वेचे म्हळ्यार ताका खुरिस्त दितले, जेरुजलेमाक वेचे म्हळ्यार ताका खुरसार मारतले, आनी असल्या जिविताक तो थाबोर पर्वतान तावन देवन गेलो. मगाचनो आमकां बघूंक पुरो जेजूचें रुपांतरपण जाल्लें थाबोर पर्वतार वय जाल्लें, पूण थोड्या मिनटांचे. पूण जेजूचें नीज रुपांतर जाल्लें घडीत खंय? कालवार दोंगरार. प्रेज द लॉर्ड. जेजू नीज जावन रुपांतर जाल्लो कालवार दोंगरार. थंय धवें कांय नासलें, थंय आसलें सगळें तांबडे, थंय आसलो घाम, थंय आसले गाळी सवे शिराप, थंय आसली निंदा, थंय आसली टिका, थंय आसली सलवण, थंय आसली निराशा. आनी असल्या कालवार दोंगरार सासनाक रुपांतर जावंक जेजू थाबोर पर्वतांत देवन गेलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा जेजूचें नीज रुपांतरपणाचें घडीत. थंयसर कांय धोवें जावं, मोडां जावं, एलिया जावं, मैजे जावं दिसचें पडोवना. थंय आसले शिपाई, थंय आसले ताचे खून केल्ले व्यक्ती, थंय आसले कुरसायताका म्हणलेले व्यक्ती, आनी थोडी रोडोवन आसलीं, दुकां घडोवन आसलीं. आनी असल्या कालवार दोंगरार कुरसार हुमकळून जेजून रुपांतरपण बघले. आनी न्हय फकत तो रुपांतर जालो, आनी सगळ्या मनशा कुळाक जिनी बदलपाक रुपांतरपणाक ताणें बुन्याद घाली. प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाचनो कोण कालवार पर्वताक सोडूंक धैर्य घेना ताच्या जिणयेंत रुपांतर पडना. कोण गलिलयांतच रावंक जाय, कोणाक सगळें तांच्या कुशे प्रकार जावंच्या जाग्यार रावंक जाय, कोणाक सलवनी नाका, निराशा नाका, टिका नाका, कोणाक पिडा नाका, कश्ट नाका, खुरीस होवंक नाका, ताचें रुपांतरपण थोड्या घडयांचें वेचें आनी चलचें. पूण नीज रुपांतरपण जाय कोणाक, ताणें कालवार कुर्सा कुशीन, जेरुजलेमा कुशीन, कश्टां कुशीन मेटां काडूंक जाय. मोगाच्या भावन आनी भयणीन, आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत गालिलेया म्हणलें आसा. बेसांवांनी भरलेली जिणी आसा, बऱ्यो संगती आसात, हांसोन संतोशान जिवचे दीस आसात. देवाक आमी अर्गान दिव्या जेजूच्या जिणयेंती त्यो आसुल्ल्यो. पूण सांगातच आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत जेरुजलेम आसा, सलवनी आसा, टिका आसा, निंदा आसा, पोडोंक आसा, कुरिसोंक आसा, आनी कित्याक? रुपांतर जावच्याक, आमी बदलोवच्याक. जर जेजून म्हणलें म्हाका नाका बापा जेरुजलेमा कशी वचोंक, हांव पाटी गालिलेक वेता, थंय बरें जाता, थंय हवो बरो आसा, थंय सरोवर आसात, बरी मासली मेळटा, लोक म्हज्या वळखीचो, म्हाका कांय म्हणना, सांजेर जेवणाक आपयता, म्हाका जाय जाल्लें रांदून वाडून दिता. हांगा जेरुजलेमा गेल्यार म्हाका राखोन आसात कुरसार मारूंक, म्हजी टिका करूंक, म्हाका वण मारूंक, म्हाका जरबान मारूंक, म्हाका कुरसार हुमकाळूंक. हांव आनखी जायतीं वर्सां थंयच रावतां, इल्लीशीं वर्सां म्हाका सडी दी म्हूण मागिल्लें तर कितें जाता आसलें? आज आमी खंयच्या खंयच्या देवांची, वस्तूंची, मनजातींची पुजा करनासतना आसल्या कोणा, आमकां सासणीक जिवीत आसतना कोणा, पूण जेजून विसलें थाबोर पर्वतांत वचोंक खंय? कालवार दोंगराक, जेरुजलेमा कुशीन. प्रेज द लॉर्ड. भावा आनी भयणी, आज तुज्या जिणयेंत बदलावन जाय, रुपांतरपण जाय, नवे संगती येवंक जाय, नवें जिवीत जावंक जाय, तर कुर्साक आमी आपणावंक जाय, जेरुजलेमा कुशी आमची मेटां काडूंक जाय, कालवार दोंगरा कुशी आमी सोमकोवंक जाय. देखून मोगाचनो तुज्या जिणयेंत, तुमच्या जिणयेंत, आमच्या जिणयेंत बदलावन जाय तर कितें करूंक जाय? आदलें आमचें जिवीत सांडूंक जाय, नवें जिवीत आपणावंक जाय, कश्ट आमचें स्विकार करूंक जाय, आनी कुर्सामळी आमी वचोंक जाय, पातकांत तावन आमी पयस वचोंक जाय, नवें जिवीत आमी आपणावंक जाय. म्हणून आमकां पयलें वचप आनी दुसरें वचप आमकां सांगता. पयल्या वचपांत आमी आब्रहमा विशांत आयकत हांव, उर गांवचो तो परकी देवांक, प्रकृतीक, वाऱ्याक, रूख जडांक, मनजातींक पुजा करून आसुल्लो. निजा देवान ताका आपयले आनी म्हळें, पळय तुजी संतत हांव मळबा वयल्या नखेत्रां बरी
दर्या वेळेच्या रेवे बरी हांव वृद्धी करतलो. आनी आब्राम फातयेलो, आनी आब्राम फातयेलो. ताका कोणी रेतीरेक आपोवन व्हरूंक ना, ताका कोणी बायबल दिवंक ना, ताका कोणी माथ्यारा धन मागोवंक ना. निज जावन खरेंच सतमान म्हूण देवान ताका एक पुटी सांगले आनी आब्राम फातयेलो. ताची जिणी बदल्ली मोगाच्यानो. दोळ्यांक दिसनातल्या देवाक तो आराधन करूंक लागलो. दोळ्यांक दिसच्या वस्तूंक आराधन करून आसलो एकलो व्यक्ती. दोळ्यांक दिसनातल्या महिमेवंत पदवेदार देवा थंय तो परतलो. ताची सगळी जिणी रुपांत जाली. प्रेज द लॉर्ड. आज मोगाच्यानो सां पावल फिलिप्पीकारांक बरयल्या पत्रांत म्हाका आनी तुमकां क्रिस्तांवांक सांगता, आमी रुपांतर जावंक जाय, आमी बदलूंक जाय. तो म्हणटा, जायती जाणां तुमचे मदें देवच नातलेले बरी, सोमीच नातलेले बरी जिवन आसात. पोटस तुमचो देव जाला म्हणटा. भिरांकूळ उतरां हांयें, पोटाक आपण नाका ते पोट देव जाला म्हणल्यार कालें पोट इल्लेशें वड आयलां हांगे म्हजें हें आयलां कालें करचें. आमी जेवता देवान आमकां दिलां. पोटस देव जाल्या म्हळ्यार कितें अर्थ? संवसारी संगती तुमकां प्रमुख जाल्यात आनी सर्गींच्यो संगती तुमी सोडल्यात. पातकाक तुमी वेंग मारला आनी देवाक तुमी सांडला. देखून सांत पावल फिलिप्पीकारांक म्हणटा, तुमी रुपांतर जावंक जाय तर पातकाक पाठ करा, तुमचें खोटेपण सांडा, तुमचे वायट सवयो सोडा, तुमचें नामक्षरे सोडा, तुमच्या जिणयेंत आसलें खोटेपण सोण सोडा. जायते पावटी आमकां बदलूंक जाय, पूण कशें? देवान आमकां बदलीचें, आमकां बदलूंक मन ना. आमकां आदले ब्रीस आसल्यार बारी बरें, आमकां सवयेचें जावन गेलां. आमचें सैम्ब कितें आमकां वायटा कुशीनच वडता. मांकडांनी उपास करूंक मन केल्लें तुमी आयकलां की काणी? ना न्ही. मांकडांनी खरेंच म्हण ते एक रेतीर केली. रेतीर करन ताणें शुक्राराचो उपास करचो म्हणून भार एक निर्धार घेतलो. ब्रेस्तारा संजर एकलो म्हणलो, आतां फाल्यां जेवंक ना न्ही गे, सोनवारा जेवंक हा मुय, सोनवारा मेळटा म्हणलें कालें गॅरंटी. देखून कालें करया, आजच वचून सोदून काडया खंय बरी केळी आहात, बरें गडाय खंय आहात म्हणून जायत म्हणाले. सोदून दवरल्यार उपासा विरोध जाता की ना? ना ना म्हणाले. आ सकड बायसन गेले, सगळी रात वचून शुक्रारा संत्यार एक तांकां बरें थोट मेळ्ळें, बरें बरें गडाय आहले, केळीं बरीं पिकल्लीं, मांकड पळोवंत रावले. एक सुमार 15 मिनट जाताना एकलो मालगोडा मांकड म्हणालो, आज खावंक ना वयी, पूण गडाय आमी काण केळीं सकल आमच्या लागीं आमकां जाय तितलीं दवरल्या उपास मोडले बरी जाता की? ना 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 म्हणाले सगळे. तशें सगळ्यांनी तांकां जाय तितलीं केळीं सोनवारा खावंक म्हणून पुरा कालीं गेलीं, तांच्या लागीं लागीं दवरलीं. इल्लो वेळ जालो, इल्लो वेळ जाताना एकलो म्हणालो, खावंक पाल्या पूण हांगा जाल्यार तीं भोंवतात न्ही केळीं, आमी सोल्लन दवरया गे. सोल्लन दवरल्यार उपासा विरोध जाता गे. सकड म्हळ्यार ना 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 म्हणून बरी गजाल. सगळ्यांनी सोलून दवरली, कित्याक म्हळ्यार इतली भूक लागता, सोलूंक वेळ आगे मागीर. देखून सोल्लन पुरा केळीं दवरली. इल्ल्या वेळान एकलो म्हणालो, आतां सोल्लन पुरा भायर दवरलें. आतां मुयो आयल्यो, मुस्कां बसलीं घालून ताची रूस चलता न्ही गे. देखून तोंडांत इल्लीं तोडी गरजेचीं घालून दवरल्यार कशें? उपासा विरोध गी? ना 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 म्हणाले. सगळ्यांनी जाय तितलीं तोंडांत केळीं दवरलीं. शुक्रारा खावंक ना, केदाळा खावंक सोनवारा. तशें तोंडांत आहले पुरा तोंड पुगोवन आहले, सकल पळयताले, वयर पळयताले. तांतून धाकटो माकड एकलो म्हणालो, म्हजें खावण जालें म्हणालो. तालो उरले पुरा माकड, तुवें केलें गी? आं कित्याक केलें म्हणून भायर पळयताना कोणाच्या तोंडान ना, सकडांनी गीण जाल्यान. मोगाचो न्हो मनशाचें पातकाचें सैम्ब अशेंच. आमकां जायते पावटी बरें जावंक जाय, सोडूंक जाय. आमी निर्धार घेता, पूण आमचें निर्धार खरज माकेर जाता आसतना पासकां बेस्ताच्या दनपारांच फुस्क जाता थोडे फाटी. त्या दीस जेवण आनी इल्लें खालें तेणें पळयताना आदलें पुरा विसरता. जेजू जिवान जाला आनी आमी कशें जेल्यार ओडना म्हणलें बरी भक्ता.
आणि साम पावलो पिलिपी गारांबरोन म्हणता तेंच तुमच्या आदले स्वयंभ तुमकां सोडूंक नाका भावन आणि बहिणीनो रुपांतर जावंक जाय तर आमच्या पाक्का तावन आम्ही पहिले बदलूंक जाय घट्ट मन करूंक जाय जायत्या जणांक मोबायलात आवनो मोबायलांतल्या संगतीत आवनो इंटरनेटात भायर येवंक जाय इंटरनेट डिस्कनेक्ट कर एका महिन्याक म्हणल्यार बारीक कस जातात ना वॉट्सॅपार आणि मेसेज येतात न कसतात आमकां बदलूंक जाय पूण पातकाची मुळां त्याग करूंक सॅक्रिफीस करूंक नाका भावांनी भयणी तुका बदलूंक जाय तर आमी मन करूंक जाय रुपांतर जावचे असले कठीण कश्टांचे निर्धार आमी घेतिल्ले तवड दुसरी गजाल रुपांतरपणाची सांत पावल आमकां सांगता कितें म्हणटा तो सर वस्तू आपणाकाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची किरकोळ कूड रुपांतर करन ती आपले महिमे बरी कुडीचे स्वरुपायक तो हाडतलो प्रेज द लॉर्ड कशें जेजूची कूड परजळ्ळी तशें एक दीस तुमची आनी म्हजी कूड परजळटली म्हणून सांत पावल सांगता आनी जेजूनी आमकां सांगलां तेंच कित्याक आमकां सर्गाक वचोंक आसा सर्गाक वेतना आमी कशें येचें नायटी घालन गी बर्मुडा घालन गी जेजू म्हणटा कितें महिमे बरीत कुडीन तुमी वेतल्यात पूण थोड्यांक कन्फ्युजन मोगाचो न्हू थोड्यांक कन्फ्युजन कळ्ळें आतां आमकां खंयची कूड देव दिता म्हणून मतारी जावन सरली गांठी दुख आसली पाट आनी बेंड जाल्ली मरता आसतना सरता आसतना तांकां खंयची कूड मेळटा लास्ट आसली गी दांत जडली थोड्या दादल्यांक मरता आसतना कांय केस नातले ती कूड मेळत गी आतां आमकां ती नाका देवा आमकां ती कूड नाका आनी खंय एकलो म्हणटा डायबिटीस आसून म्हजो पांय कट्ट गेल्लो हांव मरताना एक पांय नातलो देवा म्हाका तसली कूड नाका आतां खंयची कूड देव आमकां दितलो मोगाचो न्हो देवाक आमी मरता आसतना ह्या हांगासर ह्या संवसारी आसता आसतना आसली कुडीची गरज ना नी जावन आमी सुमा विज्ञाना प्रकार पळयलें तर आज आमी आसली 7 वर्सां उपरांत आमी आसना म्हळ्यार मरता म्हणून न्ही आमच्या कुडींतलो हर एक कोश मरता आनी नवो कोश येता नवे न्यू सेल्स 7 वर्सां जाय म्हणटात देखून आज कितें सेल्स आमच्या आंगांत आसात 7 वर्सां उपरांत एक आसना देखून कोण सड्ड बदलना पळय ताका इल्लें 7.5 म्हणलें आयकलां न्ही देखून जावं की पुरो पुनू सगळें नवें जाता आमच्या आंगांत ल्हान आसतना आसली आमची कूड मोगाचो न्हू आतां आसली फाल्यां ना देखून आमी मरता आसतना हो संसार सांडून येता आसतना आसली कूड देवा गरज ना देखून सांत पावल म्हणटा आमची किरकोळ कूड तो रुपांतर करतलो प्रेज द लॉर्ड देखून आमकां हर एकल्यांक जिवनपण म्हळ्यार आसा आनी आमचे ह्या संवसारी आसले हांवें ओडोल सांगले लागेज आमी सिमिस्त्रीन सोडून येता पूण देव आमची कूड रुपांतर करून बदलून परजळीत करतलो आनी कसो रुपांतर जेजू शिसांक दिश्टी पडलो कशें आपल्या आवयक कुडयात्मे सुमेत आनी सोबीत परजळीत वयर उखल मेले तशें फाल्यां म्हाका आनी तुमकां तोच देव रुपांतर करून व्हरतलो देखून आज उणेंपण आसल्ल्यांनी तितली सोबाय म्हाका ना म्हजे केस इल्ले जडल्यात म्हजे दोळे इल्ले वांकडे म्हजे नाक इल्ले लांब म्हाका जिन्येन पिडात आसली म्हाका जिन्येन कांय बरेंपण नासलें आनी कांय खंत करचें म्हणना कित्याक म्हळ्यार आमकां रुपांतरपणाय दळा देवान दिवची कूड विशेस ती सर्गींची कूड नास जायनात आसली कितें उणेंपण ह्या संवसारी आसले तें सगळें भरती जावन आमकां नवें रूप आमचो देव दितलो आमकां रसलेल्या देवाक कांयच नातिल्ल्यांतलें नवें रूप नास जायना तसलें रूप दिवंक तो सोदता प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाचें न्हू हांगासर आसता आसतना आमी कितें करूंक जाय पातक सांडूंक जाय आनी सासणीक जिविताक आमी राखोवंक जाय देखून सांत पावलून आमकां सांगचें जिजून आमकां सांगचें हेंच गलिलेयाच्या थोड्या दिसांच्या सुखा खातीर ताबर पर्वताच्या थोड्या मिनिटांच्या सुखा खातीर तुमची जिणी होगडाय नाकात बगार सासणीक रुपांतर जातल्या सोम्यातय ताच्या उतरांतय ताच्या जिणयेंतय आमी भावार्थ दवरून जिवंक जाय प्रेज द लॉर्ड
अर्गान तुका सुमियान जीजू हुगलाप तुका सुमियान जीजू आराधान तुका सुमियान जीजू उबी रवनू हम सो भवड़ता में उसारिया सतमंतान देवा सर्पदारा बापा सर्गानी प्रितुमी चारसनारा अनि जेजु क्रिस्ता खाचे क्लास पुता हम चार सुमिया जो हुई तत्य वगर के सुभालो हम को आपने दाउन जलमालो पौन भरल गाताने को जसले तका गुर्सा जड़लो तो मेलन तकाने के बिलो तो मेलन मदे देवलो तिसरी सामेलन तो पुतलो जवान जलो सरगा जड़लो सदर प्रदार दे मचाओ जाबतला तैतान जीवन मेलन जी मुंसिल प्रवेदलो सत्मंता भूई धर्म्याक कतोलिक भूई सबेक भक्तां सो एकतार पक्कां चे भक्साने उड़ी चे जौन पौन ससर्णा ची जीवित आमें देवं सो बाप अमची जी नी बदलों निरंतर रूपांतर पणांत चलोंक आमकां उलो दिता तर आमची मागणी आनी ते सांवां त्याच सर्गींच्या बापा मुखार उबे उबारुया बापा पोविस्त बसलनवरच्या बापा साहेबाक सगळी बापांक ह्या जागांक धर्मीक भाव भयणींक आनी लायक मुखेल्यांक जेसू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणां आनी पुनर्जिवनपणाचो मिस्तेर परगट करच्या कामांत उर्बेवंत कर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक कोविड पिडा निरुद्योग दुबळीकाय आनी इतर संकश्टांक संपडलेल्या आमच्या राष्ट्राच्या लोकांक राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी बस जात कात लेकीन आसता सेवा दिशे प्रेरीत कर म्हण मागता तारावळ पिडेन गायांचे दुखीन वळवळच्या सर्वांक गुण कर तुवें तांकां दिवच्या सांगातपणान तांच्या काळजा मनान भरवसो आनी समाधान उद्देश कर म्हण मागता हांव आमच्या फिरगस कुटुंबाचो एकवट घट कर आमच्या माया मोगाच्या आनी भावार्थी जिणये वरवीं क्रिस्ताच्या कश्टा मरना आनी पुनर्जिवंतपणाच्या मिस्तेराक आमी साक्षी जायशे कर म्हण मागता हांव तुज्या पुताच्या जेवणान वांटो घेवनच्या आमी सर्वांनी पाताक सांडून कश्टान सोसणीक जावन तुका मानता तसली नवी जिणी जियोंक आदार दी म्हण मागता आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया हे आमी मागणे करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या अदबाक सरस्वत मानून घेऊ
सर्वेस्पर आमच्या देवा, जेदना तुवें अब्राहमा लागी करार केले तेदना तुजे बसवणेची ताका खात्री दिवच्याक तुवें ताका मन जातींचे बलिदान भेटोवंक लायले, पूण सासणाचे सुख आनी कुडियात्म्याचे महिमेवंत रुपांतर बसावन आमचे लागी नवो करार करचे वेळी तुज्या विश्वासीपणाची आमकां खात्री दिवच्याक तुज्या पुताचे कुडी रक्ताचे बलिदान तुंच आमच्या हातांत घालताय। ही आमची भेटोवणी मैपा सान मानून घे आनी तिचे वरवीं तुज्या कराराच्या बसवण्यांचेर थीर विश्वास दवरूंक आमकां कृपा दी। तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचेय सोवे आसो, आमची काळजावो बारुया आमेती। सर्वेस्परातय उबता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वयशी आमी करूंक पाबो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि सासनाचा देवा, सर्व काळी आणि सर्व थई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका धीन वासूंक फावो। हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो, कष्ट मरण महिमेवंत पुन्हा जिविताची वाट, असे शास्त्रांत आणि प्रावद्यांच्या बरोपांनी तुवें सांगून दवरलाय। ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपले मरण कसले जावचे आसले ते आदी फुडेंच जेजून शिसांक कळोवन दिले, आणि पवित्र दोंगरार आपले महिमेचो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो। देखून सर्गींच्या दळबारा सांगा ती प्रितुमेर थमनासतना तुजी किर्ती आमी परगटताव, आणि तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायताव। पवी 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 दळबारांचो सर्वेस पोरतू, सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान, हो सगी तुका जयच। सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे, हो सगी तुका जयच। बापा करोस्तू पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हण आम्ही मागताव, जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत। आपले स्कुशेन का स्मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे, हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वासलो, ते आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासनी कराराचे हे रगत, पातकांचे बक्षाने वेळच्या तुमचे पसोत आणि समेस्त मनशां पसोत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडा सा करा। बावडता सो गुट परगटया, सोम्या जेजू आमी हो उंडो काता, आनी हे कासिन ते पियेता, तितले पोटी तुम वैभवान येस, आमी तुझे मरण परगटता।
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करताव आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणीची कालच तुका समर्पिताव. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फव केले देखून आम्ही तुका धीन वसताव. आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेले आम्हा समेजता पवित्रात्म्यावरवी एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागताव. सर्वेस पराख्या आपले तुम्ही जर विस्तारलेले तुझ्या पैस सभेचो उगडास काडी. फ्रान्सीस आमच्या भगिन बापा, पेत्र पाल आमच्या कोळी बापा, सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणसो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेत मुखा मोळ पळंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे मये संगती भगेवन झुजे तिसपती भगेवन धर्मदूतां आसिस्त सांत फ्रांसीस सांत क्लारा पाद्रे पियो सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी. त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तई पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले मागणे आमी सांगता धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज्य आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जा, आमचो दिसपट्टो उगडास आमकां दे आणि आमी आमचे सगळे मुखशिता निवार दय करून ह्या जिवितांत सबस कायम कांदी सर्गींचे म्हाग आणि आमच्या सोडोंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पादकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे इश्ट घाले आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. ही देवाची शळी संसाराचे पाप काढता ती. हे शळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आम्ही सकड सुभागी. स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाटुल्या माकास तुम्ही
स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखटुल्या माकास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो केलो माका कावोयले तानेलो माका पियेम दिले दयना नीती आकाशलयले तयार केला हावे रास खींचे स्वीकार केले तर तुम्ही दुबळ्या दाखटुल्या माकास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो निराशी असता आशा दाखयली बंदेन आसता मोची भेट केली दयेनानी प्रीती आकाश लयले तयार केला हावे रास घिंचे स्वीकार केली तर तुम्ही लुबळ्या दाखटुल्या माकास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो तो असलो माकाने सैरे परको असलो तुम्ही बिडार दिले दयेनानी प्रीती आकाश लयले तयार केला हावे रास घिंचे स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखटुल्या माकास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो हांव गायलो असता सेवास लयरी पिडे सल्ल्या वेळी कोबार घेतली दयेनानी प्रीती माकास लयरी तयार केला हावे रास घी स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखटुल्या माकास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो प्रार्थुया महिमेवंत बापा ताबोर दोंगरार शिसांच्या दोळ्या मुखार रुपांतरलेल्या तुझ्या पुता जेजूक आमी ह्या संस्कारांत भावार्थान वळखात हांव ताचे दैवीक जिणयेंत आमकां वांटो दिवन आमी संसारांत आसतनाच आमच्या जिविताचें रुपांतर तूं सुरू करताय निमाण्या दिसा तुजे बसवणे परमाने आमच्यो हलक्यो कुडी जेजूचे वैभवी कुडी सारक्यो करून ताचें परजळीत मुखामळ रूप रूप भोगूंक आनी सासनाक तुका दिन वासूंक आमकां वर म्हण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन हो ग्लोबचो आम जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदां क्रिस्त सांजो जे सेमिनरीचो आडलतेदार तशेंच प्राध्यापक मनादीक बाप लियो लसरादो आज हांगासर देवी काकुळ तृतीर मंदिरान शुक्रारा आमचे संगे आसात तशेंच आज तांणी मीस पेटयलें
आनी ह्या मिसा वेळार सोमी जेजूचें तें रुपांतराचें गणीत विवरून आमच्या जिवितांत एक गलिलेय आसा जेरुजलेम आसा हाचे मदें जिवितांत रुपांतरपण भोव गरजेचें आनी निमाणें आमकां अंतीम परम रुपांतरपण स्वर्गराजांत आसतलें म्हणलो एक संदेश तांणी आमकां दिला. ह्या संदेशा खातीर आमी ताका आभारी आसांव. तशेंच तांच्या मुखल्या त्या याजकी जिवितांत तांच्या मिसावांत सर्व बरें मागता हांव. कापुचीन मान्ना दुबळ्यां खातीर जेवण या खाण हे अभियानाक प्राजीत काळार आमी सडीत महत्व दितांव. तुमी दयाळ्याच्यो करण्यो करताना बुकेल्ल्या दुबळ्यांचो उगडास दवरून खाणाची वरवीं हाण दिवंक विनंती करता हांव. येदोळ पर्यंत ह्या वर्सा आमी 700 कुटुंबांक तुमी दिल्ल्या खाणा वरवीं येतावन गरजेचें खाण तांकां वांटलां. हे अभियान तुमच्या सॅक्रिफीस त्याग आनी उदारपणा वरवीं मुंदरून व्हरतलें हांव. मॅग्निफिकांत एक मोरयाळ सांज डॉन बॉस्को हॉलांत आमी कापुचीन फ्राद 3 तारीख आयतारा संजेर 6 वरार सदर करतलें हांव. जेजूच्या मिसावांत आनी पाशावांत मोरी माई ह्या मोरयाळ संजेचो विशय जावन आसा. मोरये सांगी सोमियाचो पाशाव नियाळ करूंक तुमकां सर्वांक एक अवकाश प्रवेश उचित संजेर 6 वरार डॉन बॉस्को हॉलांत 3 तारखेर. करिस्मा काळार हर एक दिसा संजेर 4 ते 7 वरां पर्यंत कुमसाराक याजकांची सेवा पुरशंकुला कपेलांत आमच्या लाभतली. हो ह्या अवकाशाचो फायदो तुमी जोडूंक जाय म्हणली आमची विनंती. आमी सर्व कापुचीन फ्राद तुमकां आज हांगासर दैवी ककुळ रतीर मंदिराक आयिल्ल्यांक तशेंच तुमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक देवाची आशीर्वादा दराळ माफान मागता हांव. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुका. जिसून आमचे पासो आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रम मोग मोसो केला ताच्या मोलीक रक्तान दिला बोक्साणे ताच्या जिणे मोरना सर्गीचे जिणे एक सेक तेंबो तुझ्या रक्तासो हजार पृथ्वीक सोडवण दिवच्या तो पुरो कित्याक तर विक्रायले सरग तुजे कित्याक सोम्या केले सांग म्हाका अशे कलवारीच्या दोंगरात सोमी उमकळटा म्हजो देव सोडवंडार जीव आपलो दिता कसो उपकार तुजो हांवे बावडसो मोकेलोय मोमोसो म्हजो पाप्यासो सोवे अंकार मोरी आशीर्वादी आमका.